ते सगळे सांगता एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर करपाचें ना, कित्याक ते सगळी खेती येवन आमचें ना करता. हातूंत सरकारान त्या खेत्या बद्दल तरी एक विचार करचो, त्या मनशांक खावपाक जगपाक ते शकतले ह्या नदरेंतल्यान तरी विचार करप. आजूच पेपराचेर वाचलें की जो प्रोजेक्ट आशिल्लो उदक फ्री दिवपाचो 500 लिटर पर फॅमिली काय कितें तरी तो बंद करतले. म्हणजे तुमचे कडेन उदक दिवपाक ना हें तुमीच मानून घेता. हाज्या फुडें सादारण मनशाक पिवपाकूय उदक आसचें ना, आनी तरी आसतना तुमी कितें करता काय म्हणत जाल्यार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हांगा रेजिडेन्शियल कॉलनीज येता, तांकां उदक तुमी खंयचें दितले? रेजिडेन्शियल कॉलनीज न्हय तर हांगा वेगवेगळे हब जावचे, वेगवेगळे शिक्षण संस्था येवच्यो, रिलिजियस हब जावचे, अशे तरेच्यो मागण्यो तुमी करत आसा आनी सरकार ताजे पसून ताका जमीनय दिता. पयलीं दिसांनी खंय तरी वाचलें की थिवीची काय खंयची तरी जमीन आनी खंयच्या तरी पुणेच्या एका संस्थेक दिवपाची आसा. ही जी संस्था येतली थंय लोक येतले, त्या लोकांक उदक जाय पडटलें, हाजें प्रोविजन पयलीं करात आनी मागीरूच फुडें वचात. आमी कोणाक जेन्ना आमी इंडिया म्हणटा, आमी भारत म्हणटा तेन्ना आमी सगळे एक अशें तुमी आमकां जर सांगतले आसत जाल्यार तांची पयलीं उदक तांकां तयारी करात आनी मागीर तांकां जें कितें दिवपाचें आसा तें दियात. सस्टेनेबल डेवलपमेंट म्हणून आमी मागतात. तो कितें तर आमकां हवा जाय ती मेळची, शुद्ध हवा मेळची, शुद्ध उदक मेळचें, प्लास्टिकाचे नॅनो पार्टिकल्स नासतना, आनी आमकां अन्नय मेळचें. आनी जर उदक नासत जाल्यार तें अन्नय आमकां मेळचें ना आनी अन्नांतय खंय आतां ते प्लास्टिकाचे नॅनो पार्टिकल्स वता आनी ते आमच्या पोटांत वता. म्हणटकच हाज्या बद्दल सरकार कांयच काळजी घेना. पण म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा की सरकारान जाता तितके बेगीन कोर्टान वचचो आनी चीफ जस्टीस रिटायर्ड जावचे पयलीं हो प्रस्न तडीक लावचो. अमित शहान तर फाटले की म्हटलें म्हादय प्रस्न मिटवल्याचा दावा. म्हणजे कितें? ताणें म्हादय प्रस्न मिटयलो. कसो मिटयलो म्हाका खबर ना. म्हादय डायवर्ट करून आमी काय पाकिस्तानी न्हय, आमी काय टेररिस्ट न्हय आमचें उदक आडोवपाक. म्हणटकच हो जो प्रस्न जो चलता तो ते गोंयकारांक वालोर दिना, कित्याक गोंयकाराच्या बरेपणाक ते मान दिना आनी ताजो गैरफायदो घेता अशें म्हाका दिसता. पूण म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा, जाता तितके बेगीन जागे जायात आनी हो प्रस्न तडीक लायात. म्हाका दिसता की हो प्रश्न आतां सगळ्या गोंयकारांनी एकत्र येवन ऑन अ कॉमन प्लॅटफॉर्म रस्त्यार येवन सगळे कटींग अक्रॉस पार्टी लायन्स म्हणटा तशें सगळ्यांनी येवन एक शो ऑफ स्ट्रेंथ जसो 16 जानेवारी 2023 दाखयल्लो ते परत दाखोवपाची गरज आसा आनी ती सस्टेन करपाची गरज आसा. त्या मॅडमी कडेन उलयतना तेंच आमी डिसायड केलें की द ओनली सोल्युशन इज प्रवाह बी म्हाका दिसता जस्ट अ आय वॉश. इट डजंट मीन एनीथींग आनी दे आर नॉट एट ऑल इंट्रस्टेड. सो अपार्ट फ्रॉम ज्युडिशियल एक्टिविजम, लोकांचे पीपल्स पार्टिसिपेशन ऑन द स्ट्रीट इन लार्ज नंबर्स वेन इट विल बी ट्रान्सलेटेड इन टू एक्शन ऑन द स्ट्रीट्स इन लार्ज नंबर फॉर म्हादय, तेन्ना तो म्हाका दिसता सॉल्व जातलो. आनी इफ पॉसिबल खानापूर कणकुंबीचे लोक जर आमकां जॉयन जाले जाल्यार एक युनायटेड फ्रंट फॉर म्हादय, नॉट अ पॉलिटिकल फ्रंट, फॉर द रिवर, फॉर द कॉज ऑफ रिवर असो फॉर्म करून सगळ्या लोकांनी हाका तेंको दिवन, लोकूय सिरियसली घेनात हो इश्यू, लोक सिरियसली घेना. म्हादय बचाव अभियान, मागीर सेव म्हादय गोवा फ्रंट ह्या ऑर्गनायझेशना खातीर हो लढो अजून लोकां मदीं म्हणजे जागृत आसा जाल्यार पीपल हॅव स्लॅप्ट ओवर इट, गव्हर्मेंट हॅज स्लॅप्ट ओवर इट. सो आतां दीस हॅज टू बी ट्रान्सलेटेड इन टू एक्शन ऑन द स्ट्रीट. म्हणजे सामको व्हडलो लढो फॉर द रिवर, फॉर द कॉज ऑफ द रिवर, बिकॉज गव्हर्मेंट इज नॉट टेकिंग द इश्यू सिरियसली. आय थिंक इट इज रिक्वायर्ड आनी आतां ते बेगिनांतले बेगीन जावपाक जाय. पीपल हॅव टू टेक इट सिरियसली, नाल्यार पीपल डोंट टेक इट सिरियसली. तुमचे म्हादयचे खंय पावलां अशें लोक आमकां विचारतात. तुमचे म्हादयचे खंय पावलां? हो ही तुमची म्हादय, ही म्हादय ही रिवर
जर डायवर्ट जाली ताजे परिणाम आमी रिपिटेडली सांगत आसा आनी ते सगळ्या लोकांक खबरूय आसा, बट पीपल जस्ट डोंट केअर. मे बी बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल अफिलिएशन्स लोक येनात, तांकां हाका वायट दिसता आनी ताका वायट दिसता. तें सगळें सोडून म्हादय एक रिवर आमची डायवर्ट जाता, ताजे खातीर तुमी येवपाक जाय फॉर आवर ओन सेक. For our own sake, for the sake of Goa, I think people should come on the streets. मॅडम, फाटल्या वाटेक प्रवाह मिटिंगेन कर्नाटकान ओपोज केलो की जॉयंट इन्स्पेक्शन खातीर, आनी तेचेर सरकार म्हणटा आमी सुप्रीम कोर्टान वयता ताच्या वेळार कांयच आमी तेच म्हणटा, जेन्ना तो ते इन्स्पेक्शनाक परमिशन ग्रांट करना तेन्ना हांवें सांगलें की एरियल हें करचें म्हणून, इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. तांचे हाजो प्रस्नच येना परमिशनाचो. आनी आतां जेन्ना परत ते परमिशन दिना तेन्ना सुप्रीम कोर्टाक बेगीन बेगीन वचात म्हणून, बिकॉज इट इज अ स्टॅट्युटरी बॉडी क्रिएटेड बाय सुप्रीम कोर्ट. म्हणटकच तुमी कोणाक सांगप कंप्लेंट? सुप्रीम कोर्टाक सांगप न्ही. जाल्यार 22 तारखेची मिटींग, आज तारीख 3, म्हणजे ते 8 दीस प्लस ते 3, 11 दीस तुमी न्हिदून रावता. हाजो अर्थ सरकाराच्या मनात कितें आसा आनी लोकांक ते फटयतात हें आमकां पूर्णपणे कळून चुकता. मिटींग जर हियरींग आसता दिल्लीक तेन्ना डझनभर एडवोकेट वतात आनी तेन्ना तांचे फक्त 2-3च एडवोकेट येतात आनी आमचे डझनभर वतात. आनी हांगा जेन्ना मिटींग आसता तेन्ना ते 30-35 लोक येतात, 3 डझन येतात आनी आमच्याक 3च लोक येतात. कायद्या प्रमाणे 3च वतात, 3 तांणी धाडप बरोबर, पूण तांचे 35 अलाव कशें करप? म्हणजे सरकाराक लोकांचे पडिल्लें ना. आनी तो कळसा प्रोजेक्ट जो आसा न्ही, दॅट इज ऑलरेडी कंप्लिटेड. फक्त आतां तांचो नेक्स्ट दोळो आसा तो भांडुरा, जेंची म्हादय गोंयान एंटर जाता पळय, थंय डॅम बांदपाक सोदता ते भांडुरा. थंय जर डॅम जर बांदलो जाल्यार आवर केस इज लॉस्ट. सो आतां ताणें ऑलरेडी तो कंप्लीट केला, आतां हो बांदपाक सोदता ते. सो वन्स दॅट इज बिल्ड, Mother river instead of entering Goa will not be entering Goa, diverted to Malaprabha. So it was serious crux of the issue. So that is why Karnataka government just doesn't care. And आमची कितें आसा, politically Goa is negligible for them. आमी फक्त 2 MP धाडटा, तांचे 28 MPs वता कर्नाटकाचे. सो कर्नाटका इज मोर इम्पॉर्टंट फॉर देम. and they are so defiant. For them it may be more important, पण आमच्या सरकाराक आमी इम्पॉर्टंट ना अशें दिसता न्ही हाज्या वयल्यान. हो फोटो 2008चो, आमचे कडेन तेन्ना पसूनचें डॉक्युमेंटेशन आसा, हें ताणें कळिल्लें. होय फोटो 2008तलो, होय 8तलो, तें कळसाचें काम. हो 2011तलो. आनी हें सगळें दाखोवनूच आमकां तांणी ऑर्डर दिल्ली की no construction will be done in future. आतां आमकां ते राजेंद्रान केला सगळ्यांक फोटो राजेंद्राचे. म्हणटका आतां ताका वचूंकूच दिना, म्हणजे कितें केलां तेंय आमकां कळना आनी सरकारूय तर न्हिदून रावला. आनी हें सरकारान तुमकां जर कांयच करूंक शकना जाल्यार 24 तारखेक तरी सुप्रीम कोर्टान वचूंक जाय आशिल्लें आनी ते डेट मागूंक जाय आशिल्ली. ते डझनभर लोक वचून ना. आतां तुमचो डिमांड कितें? तुमी कितें करतले? कोर्स ऑफ एक्शन कितें? आमचो कोर्स ऑफ एक्शन कितें? आमी सुप्रीम कोर्टाचेर अवलंबून आसा. लोकांक सांगून कांय अर्थ ना आनी आमची शक्ती आमी गरज नासतना खर्च करपाचें ना. लोकांक जाय आमी लोकां बरोबर आसा. ताणें तर कितकें केलां. राजेंद्र तर म्हाका दिसता तातूंतच आसा. बट आमीच लोकां बरोबर आसा, पूण लोकांचे इच्छे प्रमाणे आमची वागपाची तयारी आसा. पूण लोकांकूच नाका जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमकां फातरार तकली मारून घेवपाची ना. लेट द पीपल से आमकां बाबा उदक जाय. जेन्ना उदकाचो शेवटचो थेंबो सोंपतलो तेन्ना तुमी जाग्यार येतले, तेन्ना लोक मरतले तडफडून, तेन्ना तुमकां कळटलें. पयलींच आमचे जे बिजनेस आसा ते दुसऱ्या लोकांनी घेतिल्ले आसा. आमचे कडेन बिजनेस ना. आमी आमची दुकानां विकतात आनी तांचे कडेन काम करपाक रावतात. म्हणजे हें सगळो कंट्रोल तांच्या हातान वतलो आनी आमी खंयच ना जातले, खंयच उरपाचें ना. Very serious issue which people are not taking seriously.
लोक जर रस्त्यार आयिल्ले न्ही, लोक जर सामके लार्ज नंबर्सान रस्त्यार आयिल्ले जाल्यार जावपाक जातालें. पूण आतां कितें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक ते लोक दिश्टी पडना न्ही रस्त्यार. सो आमी झगडत आसा, आमी खूब आंदोलनां केलीं. आमचे झगडे पॉलिटिकल म्हणटात ते. वयल्यान पॉलिटिकल म्हणटात ते. हां, म्हादई बचाव अभियान इज ए प्रॉक्सी ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा असो एक कमेंट तुजी एडवोकेट ऑफ कर्नाटकान केला. आमचो संबंदच ना सरकारा कडेन. पूण ताणें तशी ताणें पिक्चर तशें केल्लें. हांगा पुरती सरकारा कडेन आमी झगडटा ताणें करचें म्हणून. पूण हे 2008तलो पिक्चरांनी 2011तली सरकार अजून पर्यंत कांयच कित्याक करना, खबर ना तांकां. तशें पळोवपाक गेल्यार हे सगळे फोटो काडिल्ले आशिल्ले दाखयले म्हणून